माझे नाव ज्ञानेश्वर वरप, हांव TY BCom स्टुडंट. तुम्ही सगळे जाण जाणा आसतले की कोविडाचे पॅन्डेमिक चालू आसा आणि ह्या पॅन्डेमिकान आता एड्युकेशन गेले लास्ट वर्सा पासून जे एड्युकेशन इन्स्टिट्यूशन्स आसात ते बंद आसात आणि भुरगे ऑनलायन शिकतात. हे ऑनलायन शिकता आणि आता जे एग्जाम्स घेवपाचे आसा युनिवर्सिटीचे ते एग्जाम्स ऑफलायन घेवपाचे आसा. सो जे एग्जाम ऑफलायन घेवपाचे आसा पळय ते ह्या कोविड पॅन्डेमिकान ऑफलायन एग्जाम घेवप आणि स्टुडंटांक रिस्कार घालप हे बरें. युनिवर्सिटीन 2 दीस पयलींच एक सर्क्युलर काडला आणि त्या सर्क्युलरान तेंच्यांनी मेन्शन केला की जर डिग्री घेतलो जाल्यार 66% जे SEE आसात ते ऑफलायन मोडान आन्सर करपाक जाय आणि फक्त आन्सरूच न्ही जाल्यार आन्सर करून क्लियर करपाक जाय, जाल्यारूच जे उरलेले कितें आसा 2 सेम जाता उरलेले, सो ते 2 SEEs तांकां ऑनलायन दिवपाक मेळटा. एक डिसिजन सारकें आशिल्लें, पण कितें जाला आसा की युनिवर्सिटीन तेच्या बरोबर हेय डिक्लेअर करपाचें की बॅकचे 4 सेम ऑफलायन आन्सर केल्ले भुरग्यांनी ते कितल्या भुरग्यांनी आन्सर केला आणि कितल्या भुरग्यांनी ते टोटल 4 सेम क्लियर केला. बिकॉज हे डिसिजन घेतला पळय ते सारकें आसा, पण आता ह्या टायमार अशे सगळेच भुरगे अशे नासतले जेंच्यांनी 4 सेम क्लियर केला. लास्ट सेम जे 5th सेम आशिल्लो तेन्ना ऑनलायन शिकून भुरग्यांनी थोडे ऑफलायन म्हणजे चडशे सगळेच भुरग्यांनी ऑफलायन आन्सर केला आणि ऑनलायन तेंचें टिचींग आशिल्लें. सो हे एक न्यू जे हे आसा पळय ते मातशें न्यू आउट ऑफ बॉक्स कशें. पयलीं कॉलेजीन वचून बसताले शिकताले तेन्ना भुरग्यांक मातशें डिफिकल्ट वयताले की शिकपाक आणि आन्सरूय करपाक. सो त्या टायमार भुरग्यांचे थोडे रिजल्टाचे मार्क्स कमी आसात, थोड्या भुरग्यांचो एक पेपर उरला. सो हे हांगा ते युनिवर्सिटीन आउट करपाचो डेटा की कितल्या भुरगे जे आसतले पळय ते ह्या 66%च्या कॅटेगरीन बसता आणि कितले भुरग्यांक ऑफलायन येवन आन्सर करची पडटली. तेंचो पेपर उरला जेंचा क्लियर जावना तेंच्यान कितले भुरगे अशे आसा आणि ते कितल्या भुरग्यांनी येवन आन्सर करतले. सो बेश्टे डिसिजन घेतले म्हूण जायना, पण ते डिसिजन कितले इफेक्टीव आसा ते पळोवपाक जाय. आता इफ सपोज जर मॅक्झिमम भुरग्यांचे जर पेपर उरला आणि ते जर येवन कॉलेजीन आन्सर करता एग्जाम, जाल्यार कोविड स्प्रेड जावपाचे चड चान्सीस आसा. एड्युकेशन एक्सपर्ट्स आसा तेंचे कन्सर्न्स घेवपाचे आणि तेंच्या कडल्यान विचारून घेवपाचे की ह्या टायमार आमी आनी कितें एक वे यूज करूं शकता जे भुरग्यांक असेस करूं शकता, तेंचे एग्जामीक कशें कंडक्ट करूं शकता की. सो आमच्या तकलेन एक आसा तें म्हटल्यार की भुरग्यांचे एग्जामी हे ऑनलायन घेवपाचे, सगळ्या भुरग्यांचे ऑनलायन घेवपाचे. 50% असेसमेंट आसा पळय ते ऑनलायन करपाचे एग्जामी घेवन. 30% तांच्यांनी पयलींच्या सेमिस्टरांचे बेसिसार दिवपाचे आणि 20% ह्या सेमिस्टरांचे कितें तेंचो भुरग्यांचो ह्या सेमिस्टरान कितें परफॉर्मन्स आसा त्या बेसिसारूय दिवपाचे. सो अशें जर करीत जाल्यार म्हाका दिसता की भुरग्यांक हेचो फायदो जातलो आणि कोविड कंट्रोल करपाक ही एक बेस्ट हे आसा. सो बेश्टे एग्जामी घेतले म्हूण न्ही, आणि जर एग्जामी घेतले आणि भुरगे जर पॉझिटिव्ह जाले जाल्यार तेंचेर कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतलो. भुरग्यांचे लायफ हे व्हेरी इम्पॉर्टंट आसता सद्याच्या टायमार तरी. आता सरकारान 10thचे आणि 12thचे एग्जामी कॅन्सल केला आणि आता फर्स्ट इयर आणि सेकंड इयराचे जे भुरगे आसा पळय तेंचे एग्जामी ऑनलायन घेवपाचे आसा. सो इफ जर गव्हर्मेंट आणि युनिवर्सिटी तेंचे एग्जाम जर ऑनलायन घेवं शकता जाल्यार आमचे ऑनलायन कित्याक घेवं शकना. आमचे तशें कितें आसा की सेम सिस्टम यूज करता ते आणि फर्स्ट इयर आणि सेकंड इयराचे एग्जामी ते ऑनलायन घेता आणि तीच सिस्टम ते TY यूज करपाक कित्याक ना, कितें प्रॉब्लेम आसा तांकां तीच सिस्टम TY यूज करपाक, हे तेंच्यांनी सांगपाचें. आणि पावसाच्या दिसांनी जेन्ना भुरगे ऑफलायन एग्जामी जर आन्सर करपाक येयले जाल्यार थंय खूब क्रावड जातलो आणि तो क्रावड एक भुरग्यांक सारकें म्हणटात ते कोविड स्प्रेड करपाचो एक हॉटस्पॉट जावं शकता. सो कितलीशीं भुरगीं आन्सर करपाक येतली एग्जाम. सो हे डिसिजन आसा पळय ते म्हाका तरी सारकें दिसना. हांव रिक्वेस्ट करता युनिवर्सिटीकूय आणि आमच्या CMकूय की तेणें हें पळोवपाचें. कित्याक सांग, जरी युनिवर्सिटी इंडिपेंडंट बॉडी आसली आणि ती जरी आपले ओन डिसिजन घेता तरी सुद्दां कोविड कंट्रोल करपाचे युनिवर्सिटी करची ना, सरकाराक मदीं इंटरफियर जावचें पडटलें आणि सरकाराक करचें पडटलें. सो युनिवर्सिटीन केलें फाल्यां सकाळी आणि कोविड स्प्रेड जालो जाल्यार सरकार मागीर तेंच्या माथ्यार दवरपाचें न्ही, की सरकारान हें आतांच पळोवपाचें आणि आतांच इंटरफियर जावन बरें डिसिजन घेवपाचें. सो आत्तां मेरेन हेच बरें आसा की प्रिकॉशन घेवप. कित्याक सांग, जे कोणी वॅक्सिनेशन आसा तें एक बरें गजाल आसा, पण प्रिकॉशन घेवप इज इम्पॉर्टंट. कित्याक सांग, वॅक्सिन घेता तेन्ना आतां वॅक्सिन दिले आनी सांगतात की प्रिकॉशन घेया. सो हे प्रिकॉशन घेवप एक व्हेरी इम्पॉर्टंट आणि असल्या टायमार प्रिकॉशन घेवपाकूच जाय.
सो हांव रिक्वेस्ट करता युनिवर्सिटीक की युनिवर्सिटीन कॉलेजीन सांगपाचें की तेंच्यांनी PTA मिटिंग्स घेवचे आनी पेरंट्साचे आनी पेरंट्स आपल्या स्टुडंट्साचे आयकून घेवन जे पेरंट्स कितें सांगता पळय PTA मिटिंग्सान तेंचें कितें म्हणणें आसा तें आयकून घेवचें. सो युनिवर्सिटीन आपले फकत डिसिजन घेवचें न्ही की जे कोण स्टेक होल्डर आसा तांकां कॉन्फिडन्सान घेवचें पयलीं डिसिजन घेवच्या पयलीं. सो एक PTA मिटींग घेवन पेरंट्साचे कन्सर्न घेवप तेंचें कितें म्हणणें आसा तें आयकून घेवप हें एक बेस्ट ऑप्शन आसा. सो तेंय करचें. तेंच्यांनी स्पेशल परतून कॉलेजींच्या कडल्यान डेटा कलेक्ट करपाचो की भुरग्यांक कितें प्रॉब्लम जावं शकता, कितें ते कशें कितें हँडल करतले, भुरग्यांचे प्रॉब्लम्स कितें आसात हें सगळें जाणून घेवचें आनी मागीर डिसिजन घेवचें. आनी हांव रिक्वेस्ट करता भुरग्यांकूय की जो मेरेन आमी आमच्या रायट्सा खातीर आवाज करिना, आमी उलयना, तो मेरेन आमकां कांय मेळपाचें ना. सो जर आमी वोगी रावले जाल्यार कांयच जावचें ना. सो जर डिसिजन चेंज जायना जाल्यार आमकां नेक्स्ट स्टेप घेवची पडटली आनी आमी युनिवर्सिटीकूय लेटर करतले, आमी CMकूय लेटर करतले. आनी जर ते डिसिजन घेयना जाल्यार आमकां फुडली स्टेप घेवचीच पडटली. सो हांव सरकारा कडेन आनी युनिवर्सिटी कडेन इतलेंच मागता की स्टुडंट्सांक तेंच्यांनी फोर्स करचो न्ही की स्ट्रायक करपाक जावं आनी कितें करपाक, रस्त्यार देंवपाक तांकां फोर्स करचो न्ही. ह्या कोविडाच्या पॅन्डेमिकान रस्त्यार देंवपाक आनी स्ट्रायक करपाक आमकांय उमेद ना आनी आमी शक्यतो करचें ना. पण तुमी जर डिसिजन घेयना जाल्यार आमचें लायफ रिस्कार घालच्या परस आमी आमच्यान जाता तितलो ट्राय तरी करतलेच. सो अशें बेश्टें लायफ रिस्कार घालचें ना. सो तुमी जे कितें डिसिजन घेतात ते पयलीं स्टेक होल्डर्स कोण आसात तांकां कॉन्फिडन्सान घेयात. आनी तुमी एक दुसरें म्हटल्यार कितें सांग की त्या 66 जे कोण क्लियर जावंक ना तांकां ऑफलायन आसतली आनी क्लियर केलां तांकां ऑनलायन आसतली. सो एकाच टायमार कॉलेजीक ते ऑफलायनूय एग्जाम घेवप आनी ऑनलायन घेवप हे कॉलेजीकूय खंय तरी डिफिकल्ट वचूं शकता. सो तांकां परतून 2 पेपर सेट करचे पडटले बिकॉज ऑनलायन असेसमेंट आनी तांचो पेपर सेट करप ते सगळे डिफरंट आसतले आनी ऑफलायन आन्सर करप आनी ते पेपर असेस करप डिफरंट आसतले. आनी मेन म्हटल्यार ह्या कोविडान भुरग्यांनी आपले क्लोज जे कोण फॅमिली मेंबर्स जावं कोण रिलेटिव्स आसात तांकां लूज केला ते पयलींच टेन्शनान आसा. सो हें आनी डिप्रेशन भुरग्यांक दिवचें न्ही कित्याक की तेंच्यांनी पयलीं कशें कितें जालां तें भोगलां. सो हे परतून ते चिंततात की आमच्याय तकलेर येवचें न्ही आनी थर्ड वेव येवपाचो आसा आनी तो अफेक्ट करपाचो आसा. सो प्रिकॉशन इज द बेस्ट. आनी हांव सरकाराक रिक्वेस्ट करता की तुमी प्रिकॉशन आमचे आयकून घेयात आनी हे प्रिकॉशन आमकां घेवपाक दियात. की हेच्या पयलीं TYचे भुरगे आशिल्ले लास्ट इयर तेंच्यांनी ऑनलायन एग्जामी आन्सर करून ते पास आवट जाला. सो तेंची डिग्री तितलीच व्हॅल्युएबल आसा. सो आतांच्याच भुरग्यांची जर तुमी म्हणटले की व्हॅल्युएबल ना जाल्यार हे तुमचें बरें आमकां तरी आयकपाक सारकें दिसना. कित्याक सांग लास्ट इयराचे दिता, फर्स्ट इयर ऑनलायन दिता, सेकंड इयर ऑनलायन दिता. जर तांकां जर तुमी सारकें ती सिस्टम यूज करता तांकां तें पॉसिबल आसा जाल्यार फक्त TYकूच कित्याक पॉसिबल ना. सो जर तुमी इतले TYकूच इम्पॉर्टंट दितात जाल्यार फक्त TYचेर एग्जाम घे न्ही डायरेक्ट भुरग्यांक 12th जालें की डायरेक्ट TYक बसया. फर्स्ट इयर आनी सेकंड इयर घेवच नाका. आमकांय उमेद नासली 2 वर्सां पिड्ड्यार घालोवपाची तरी पण केलात न्हू आमी बिकॉज प्रत्येक लेवलार फर्स्ट इयरार जावं की सेकंड इयरार जावं प्रत्येक सेमिस्टराक सेम व्हॅल्यू आसता आनी तितलेच व्हॅल्यू दिवपाक जाय ताका. सो जर तेंची ऑनलायन जावपाक शकता जाल्यार आमची ऑनलायन जावपाक आनी आमची ऑनलायन घेवपाक कितें व्हडलें न्हू हें. सो आनी हे न्यू आमी सांगिना जे केला हे पयलीं केला ऑलरेडी एकदा युनिवर्सिटीन हे डिसिजन घेतला आमी तेच परतून रिपीट कर म्हणटा बिकॉज कोवीड जाता तितलो कंट्रोल करपाक म्हटलें प्रिकॉशन. आनी हे भुरग्यांचे लायफ रिस्कार घाला. आमचो CM म्हणटा जशें यूथ आमचे फ्युचर. सो फ्युचराक तरी रिस्कार घालूं नाका. आमी गोंयचे फ्युचर, गोंयच्या फ्युचराक रिस्कार घालूं नाका आनी गोंयच्या फ्युचराक अशें कितें हें करूं नाका की तेंच्यांनी प्रोटेस्ट करचें. तांकां जाय तें मातशें तेंचें म्हणणें आयकून घेवपाचें सरकारान आनी तांकां जाय तशें आमचें म्हणणें आयकून घेवन डिसिजन घेवचें. सो जे कोण एक्सपर्ट आसा तेंचेंय म्हणणें आयकून घेवपाचें आनी जे कितें बेस्ट आउटकम येता तें डिसिजन घेवचें.